आसलें आसा तशें कापुचिनांच्या ह्या हप्ताळ्या विभिन्न विशिश्ट कार्यक्रमाक प्रेक्षकांनो तुमकां सर्वांक मोगाचो येवकार. मनीस सुरवेर तावनूच आपल्या रसनाराच्या सोदनेर आसा. तो समुदायीक जिणी जियोंक आरंभ करतना समर्थ रसोनो हो समुदाय थोड्या सुवात्यांनी जमोवंक आरंभ जालो आनी तांकां देवाळ म्हूण तांणी आपयलें. ह्या देवाळांत समुदाय जमतना ह्या समुदायाच्या एकठारांत देवाची हाजरी तांणी पळयली आनी एक देवाळांत देव हजर आसा म्हणून थंयसर समुदाय सांगाता येवन तांणी मागणें केलें आनी हेर संगती वांटून घेतल्यो. ही चरित्रां मनशा कुळाची तरी सागोर कितलो विस्तार आसल्यारय थंयसर एक मनीस खंयचें आयदन घेवन वता तितलें मात्र उदक ताणें हाडयेत. देवाळांत पुणतळांनी भावार्थाचे उगम आसा, भावार्थाची झर आसा, पूण थंयसर तावन कितलें बरेंपण एकल्यान हाडयेत ताचो भावार्थ कितलो आसा तितलो मात्र ताणें हाडयेत. आमची पुणतळां, आमच्यो इगर्ज्यो, देवाळां देवाच्या हाजरेच्यो सुवात्यो जावन आसात आनी ताचो भरपूर फळ भावार्थी जोडून आसात. आमच्या कोंकण करावळींत जे उदेंतीचे रोम म्हूण आमी आपयता हांगासर आसच्या कातोलिकांक मात्र न्ही हर एका समर्थीच्या लोकांक भोव मोगाचें पुणतळ जावन आसा कार्कळात्तोरू सान लॉरेस पुणतळ बाजिलिका. आमच्या हेर समर्थीच्या भाव भयणींक हे कार्ला देवेर म्हणल्या नांवान हें थळ ते मानून घेतात आनी थंयसर येवन आपणाक जाय तें मागोवन घेतात आनी तांच्या भावार्थान तांकां मागलें सर्व मेळटा. जनेराचो निमाणो हप्तो आयलो म्हणटना हर एकल्याक उडास येवचें कार्कोळचें फेस्त. आनी आमच्या दिनचर्येंत एक विशय होच ह्या कार्कोळच्या फेस्ताक जनेर निमाण्या हप्त्यान आमी वसाचे. आतां तर आयले जानेर 2021 वर्स. ह्या वर्साचे कार्कोळचे सान लॉरेस पुणतळ बाजिलिकाचें फेस्त. ह्या फेस्ता विशीं थोडें उलयचें आज, कित्याक म्हळ्यार हें वर्स चिकेशें वेगळेंच. फाटल्या वर्सांत कोविड-19 येवन परिगत थोडी बदल्ल्या, तर ह्या वर्सा फेस्त आसतलें गी, आसल्यार कशें आसतलें, ह्या कसली परिस्थिती आसा, आमी वचयत गी, ह्या वचून थंय कशा तरान आमी हें फेस्त संभ्रमयत ह्या विशयांत थोडी माहित आमच्या प्रेक्षकांक दिवचे खातीर आमी हांगासर आसा. आनी ही माहित आज तुमकां दिवचे खातीर आमचे मदें आसा कार्कोळात्तोरू सान लॉरेस पुणतळ बाजिलिका असो रेक्टर भोवमानादीक बाप जॉर्ज थॉमस डिसोजा. बापानो, आमच्या सर्वांच्या नांवान तुमकां आमी हार्दिक स्वागत मागता. देव बरें करूं. कार्कोळात्तोरू सान लॉरेस पुणतळ बाजिलिका हर एकल्याक वळखीचें एक पुणतळ. ह्या विशयांत साद्यो संगती हांवें विवर दिवचे म्हणना, कित्याक हें नेणा आसलो कोणूच ना. जाल्यार फादर जॉर्ज, तुमचे लागीं हे कार्यक्रम आरंभ करचे दिशेन हांवें विचारचें सवाल हें, ह्या पुणतळाच्या चरित्रे विशयांत हें कितलें पुरातन जावन आसा ह्या विशयांत थोडी माहिती आमच्या जे कोणाक कळीत ना त्या प्रेक्षकांक तुमी दिजे म्हणून हांव विचारतां. लाभल्या दाखल्या प्रकार हें पुणतळ कितलें आदलें, ताका कितलीं चरित्रां आसा म्हणून तुमकां तिळसूंचें जाल्यार 1650 आनी 9 आमकां लाभल्या दाखल्या प्रकार आत्तोरू सान लॉरेसाचें पुणतळ आसलें म्हणून कळीत जाता. त्या वेळार मानादीक बाप फ्रांसीस साल्वादोर लोबो त्या आत्तोरू पिर्गेजीचो विगार जावन सेवा दिवन आसलो. ताचे उपरांत थंयसर मानादीक बाप सेबेस्टियन क्रास्तो तांणी सेवा दिली. ताचे उपरांत तुमकां गोत्त आसा टिपू सुलतानाची धाड पडली आनी धाड पडटा आसतना आत्तुरांत आसलेल्या लोकांक टिपू सुलतानान धरून थंयसर श्रीरंगापटणाक व्हरून व्हेलें आनी थंय जावन फाटी आयिल्ल्या उपरांत 1801 इसव्यांत परत आत्तूर जावन नखरेवेच्या वाटेर
हे इगर्ज ल्हान म्हटल्यार त्या वेळाच्या कातोलीक क्रिस्तवांनी स्थापीत केली. मगाच्यान वाडोवन येता आसतना ती इगर्ज भोव ल्हान म्हणून बगली आनी त्या खातीर जगती एक सुवात सोदून त्या काळाचे ते कातोलीक क्रिस्तांवां सांगता थंयसर गोवांचो एक याजक मेळोवन जगती सुवात सोदून गेले. कारकोळचो राम समुद्रा लागीं पावता आसतनाय जगती सुवात मेळ्ळी ना. परत ते गोवन येता आसतना पर्पले गुड्याची वाट सोडून आयले आनी ते रान जावन आसलें त्या वेळार. थंयसर येवन मुखार येता आसतना थंयसर एक व्हडची झर आसली. सोडून आयिल्ल्या पुरासण्यान उदक पिवंक त्या झरी लागीं ते उदक पिवंक रावतात, उदक पियेतात. तकल्ले थंयसरच थोड्या काळाक विशेव घेतात. विशेव घेवन उपरांत परत उठोवन थंयसर वेता आसतना ताणें घेतली ती 13 इंचाची सालोरेसाची रुखाची इमाज उखलूंक प्रयत्न करता आसतना उखलूंक तांकां साद जायना. हें जाणा जाल्लें तो याजकांनी ते सांगाती ह्याच तळार तुका जर तर आसरो जाय जे म्हणून बगता जाल्यार आमी ह्या तळारच तुज्या खातीर एक इगर्ज बांदता म्हणटात. आनी अशें 1830 आनी 30 आनी 29 म्हणयत लगभग त्या वेळार थंयसर इगर्ज 1830 आनी 29 थंयसर इगर्ज प्रारंभ जाता. मोगाच्यान वय भोव गरजेचें कितें म्हळ्यार ह्या अत्तूर पुणतळाक एक चरित्र आसा, एक चारित्रीक गणीत आसा. थंयसर अशें घडलें ती सालोरेसाची इमाज उखलूंक जावंक ना आनी त्या थळार देवाची खुशी म्हणून हें पुणतळ उबें जालें. आनी हांव समजता बापानो ही अजापवंत सालोरेसाची इमाज आतांय आमच्या इगर्जेंत आसा. आनी त्या अजापवंत इमाजेक भेट करूंक ह्या मागोवंक सबार लोक थंयसर येता. ही इतली चरित्रां ह्या पुरातना ताच्या उपरांतली कशें हें वाडोवन आयलें. आतां नव्या जाग्यार ही इगर्ज आरंभ जातेच, पुणतळ आरंभ जातेच मुखली दिशा कशी जाली, मुखली वाडावळ कशी जाली. थंयसर इगर्ज प्रारंभ जावन ती 13 इंचाची ती रुखाची इमाज दवरल्या उपरांत त्या थळार कातोलीक क्रिस्तांव मात्र न्ही सर्व जाती कशीचो लोक थंयसर येवन थंयचे सालोरेसाच्या इमाजीक दर्शन दितले मात्र न्ही विविध कश्ट संकश्ट थंयसर उसारतले. केदाळ त्या इमाजीच्या मुखार देवान दिल्ल्या त्या ससायेन आदारान तांणी उसारले ते कश्ट संकश्टांक परिहार लाभले की तें तळ वाडोवंक सुरू जालें. आनी ताणें कितें केलें, तांचे कश्ट उसारतात, आंगवण घालतात, परिहार मेळटा आसतना ती आंगवण फारीक करतात. थंयसर सुरू जाली वातीचे ह्या आंगवण म्हणयत वाती पेटोवचे, सांगाताच फुलां अर्पोवची, सांगाताच भुरग्यातल्या भुरगें जल्मल्ल्या वेळार त्या भुरग्या कडल्यान आल्तारेर न्हिदोवन परत तें स्विकार करचें. विविध रितीचे थंयसर रुपणे अर्पोवची. ती आमच्या लेकार विशिश्ट दिसों पुरो, पूण साद्या लोकांस थंयसर एक चिंता तें तांचे तो बवार्थ म्हणा नांव, पात्यणी म्हणा नांव बागार ती एक रिवाज जावन गेल्ली. थोडे पटी तांणी अर्पोवचे ते काणीक म्हणा या ते आंगवण म्हणा. दाखल्याक सांगचें जाल्यार घराच्या गोठ्यांत किरंट आसल्या वेळार किरंटचे एक रुपयाचे रुपणे करून हाडून थंयसर आंगवणेक घालतात. ते जर तर त्या जाग्यार सोरोप दिश्टी पडल्या वेळार त्या जाग्यार जावन सोरोपच आसो नजो म्हणून ह्या जाग्यार आंगवण करून सोरपाचें एक रुपयाचें रुपणें करून त्या तळाक घालतात. ती पात्यणी न्ही, तो भवार्थ न्ही, बागार तांकां देवादावन सालोरेसाच्या मजतीन मेळिल्ल्या उपकाराक तांणी दिवची ती थंयसर अर्पोवची एक आंगवण. अशें हें थळ क्रिस्तांव अक्रिस्तांव भावंडा मजगत कार्ल द देवेरस म्हणून प्रख्यात जावन वाडोवन आयलें. आनी वाडोवन येता आसतना लोकांक येवच्या लोकांक गरज अशे सवलती दिवच्या खातीर ह्या जाकांनी चडीत आनी चड पंथावन घेवन तें थळ वाडोवंक येजें पडलें. आनी त्या गुड्या सुवातेर आसलें, थोडेच जागो आसलो, अशीर मारोग
आणि तशें आसता आसतनाय तें तळ केवल लोकाच्या त्या फात्येणेन म्हणयत आनी सालोरेसान केल्ल्या विशिश्ट रितीच्या अजापान म्हणयत देवा मुखांत्र सालोरेसाच्या मजतीन लाभल्या त्या सर रितीच्या उपकारान तें तळ आतां वाडलां, इतलें ना वाडलां. वय हे हेर समर्थीच्या लोकांक कार्लद देवेर ह्या कार्लद देवेर शब्दा विशयांत थोड्यांक थोडो आक्षेप आसा. सालोरेस देवेर गे हे क्रिस्तांवांचे उतार न्ही, हे हेर समर्थीच्यांचे उतार. भारतीय समजणे प्रमाणे एकलो आपल्या थळांत कितेंय विशेष साधन करीत जाल्यार तो देव म्हूण ताका मानतात. दाखल्याक आमी घेवया आमचो सचिन तेंडुलकर, तो क्रिकेटाचो देव. देव म्हळ्यार सर पदवीदार देव म्हणलें चिंताप ना भारतीय समजणे प्रमाणे. आमचें क्रिस्ती चिंताप हे देव म्हळ्यार एकलोच त्या विशयांत. पूण हांगासर जे कोण एका थळांत भोव विशेष साधन करता, भोव उंचलें साधन करता, ताका देव म्हूण मानतात. तशेंच सालोरेस ह्या साद्या लोकांच्या जिणेंत इतलें बरें केलें त्या देखून देवेर म्हणून ते आपयतात. आनी त्या विशयांत आमचो कांय आक्षेप ना. आमकां समजणी आसा आनी आमी सारक्या रितीन त्या सालोरेसाक मान दिता. बापानो, आतां ह्या पूण तळार हाची चरित्रा थोडी तुमी सांगली. आतां फकत आमी इतलें समजोया, आतां उबी आसा ती नवी इगर्ज, भोव सोबीत इगर्ज ती, भोव विशिश्ट इगर्ज ती. ह्या इगर्जीच्या बांदपा फाटल्यान ह्या इगर्ज कशी जाली ह्या विशयांत मोठव्यान 2 शब्द सांगतात गे. थंयसर त्या थळार आयिल्ल्या भक्तिकांक प्रत्येक तरान फेस्ताच्या वेळार आयिल्ल्या भक्तिकांक सुवात उणी जाल्ल्या वेळार त्या दाळाचो विगार जावन आशिल्लो मानादीक बाप जोस मिनेजस म्हणटा हांव. ताणें इगर्जीच्या मुखार लोकांक रावच्या खातीर एक माठो घालो. माठो घालून थंयसर फेस्ताची मिसां चलोवन व्हेलीं. पूण फादर जोस मिनेजस गेल्ल्या उपरांत फादर जॉस्वी फर्नांडीस आयलो. सुवात भोव अडचणीची आशिल्ली जाल्ल्यान त्या वेळार त्या फेस्ताच्या संदर्भार उरलेल्या केवल 3 लाख आयवजांत थंयसर बगलेक आशिल्ल्या गुड्याची माती काडली, थोड्या मापान काडली आनी सुवात विस्तारूंक प्रयत्न केले. कितें करया, सालोरेसाक आशिल्ली सुवात पावल नागी देवूच जाणा. 2 पटी 1980 आनी 2700 सांगात 1080 900 आनी 900 कोणा 2 पटी थंयसर माती गुड्याची माती संपूर्ण कोसळून आयली आनी त्या वेळार सगळो माठो परतून गेलो. आनी माठो परतून गेल्ल्या वेळार कितें जालें, फादर जॉसीक दुसरो उपावच नासलो. ताणें नवी इगर्ज बांदी जाय पडली. एक कलात्मक रितीन सर अक्रिस्तांव जैनांचें जावं हिंदूवाचें जावं एक कलात्मक रितीन त्या नव्या इगर्जीचें बांदप फादर जॉसी फर्नांडीसाच्या त्या थंयसर विगार जावन आशिल्ल्या काळार ताणें तें बांदप बांदून हाडलें. आयच्या दिसा तें पळयतना भोव सुंदर, भोव सोबीत दिसता. वय आतां आसा इगर्ज भोवशा ह्या आमच्या कोंकण करावळींत एक भोव आकर्शक ती इगर्ज जावन आसा. सालोरेसाच्या ह्या पुणतळाच्या चरित्रे विशयान आमी जायते उलयत, पूण आज आमचो इरादो हे कार्यक्रम चलोवचे आज काल कितें चलता थंयसर आनी ह्या वर्साची महापरब ह्या संगती विशयांत आमच्या प्रेक्षकांक चडीत म्हायती दिवची. फादर जॉर्ज, तर एक पुणशेत एका दियेसिजीक, एका जिल्ल्याक, एका जाग्याक सीमीत जावन आसना ते सकट भावार्थ्यांक. हे सालोरेस पुणशेत कारकोळ आत्तूर आसल्यार हे आत्तुराक ह्या उडपीक संबंदीत जाल्लें न्ही. सकडांचें आढळतें थंयसर तावन पळयतात, पूण हें सर्वांचें जावन आसा. पूण 2012 उडपी नवी दियेसेस जाताना हे आढळत्या रितीर हे पुणतळ उडपी दियेसेसीच्या वांट्याक आयलें. आनी ते वळतावन ह्या भोवशा 1 वर्सा उपरांतावन पयलीं आशिल्ली ती 3 दीस फेस्त 3 दीस करची रिवाज बदलून 5 दिसांक फेस्त वाडयलें. थोड्यांक सवाल आसा हें कित्याक 3 दीस आसले 5 दिसांक कित्याक वाडयलें ह्या विशयांत आसली थोडी समजणेक थोड्या सवालांक तुमी जापी दितात की. पयल्या सुवातेर आत्तूर ते परिसर त्या वेळार 2012च्या अवध्यांत पळय जाय आसलें. अशीर मारोग फावो ती सुवात ना थंयसर
आणि लोक 3 दिसांनी येता आसतना लोकांचो जमो इतलो आसलो की सांत मारी म्हणच्या बदलाक तांट मारी म्हणल्या वरीच आसलें. एकामेका आपटोनूच वचचे शिवाय दुसरो उपाव नासलो. लोकांचो जमो 5 दीस फेस्त केल्ल्या वेळार वांटून वचून दी आनी त्या वेळार कले रितीचे अनावत घडनासतना लोकांक सांबाळूंक आमकां साध्य जावं दी. जावं पुरो सोरीत जावं पुरो खंयच्याय रितीन अडचणी नासता आसतना लोकांक सांबाळून भोव बऱ्या रितीन तांकां सेवा दिवंक आमकां साध्य जावच्या खातीर हे 3 दीस आशिल्लें तें फेस्त 5 दिसाक आमी वाडयलें. केवल उद्देश लोकांचो जमो वांटून वचून बरी सवलती लोकांक दिवचो मात्र उद्देश शिवाय फेस्त सडीत आडंबर करच्या खातीर न्ही. खंडीत जावन भोव समंजस कारण हें. कित्याक म्हळ्यार आतां आनी विशेश तरेन आतां आनी थोड्या वेळान आमी उलयता ह्या कोरोना काळार हें कशें बदलावण जायचें, लोकांची गर्दी जायनातले वरी कशें आमी चडोवंक साध्य जाता हें पळयचें. ताच्या आदीं हे 3 दिसांनी जावची गर्दी ती दिके उणी करूंक आनी तशें 5 दिसांक वाडयल्लें भोव समंजस कारण जावन आसा. तर ह्या 5 दिसांचें फेस्त आसा. तशेंच वर्सा मदें हें पुणतळ ह्या वेळार थंयसर चलचीं कार्यक्रमां विशयांत थोडी माहिती दितात गे. खंडीत जावन 5 दिसांचें फेस्त चलोवन आसता आसतना तें आमच्या व्हडल्या फेस्ताच्या रिती बरी मात्र न्ही. बगार थंयसर अक्रिस्तांव थोडे रिती थंयसर चलोवन आसात म्हणयत. कित्याक म्हळ्यार फेस्ताच्या आदीं मागीर जावन सूर जातना जावनूच थंयसर कोडयेरून म्हणटात तांच्या हातूंत. त्याच मापान हांगासर एक माडी उबारन थंयसर बावटो उबारनासले. हें पुणशेत 1940 आनी 8 इस्वेंत देसिजीचें पुणशेत जावन परगटलें त्या वेळार मंगळूर देसिजीन. ताचे उपरांत तें वाडोवन येता आसतना दीस आनी रात म्हणून थंयसर सूर जालें निमाण्या जानेवारीच्या निमाण्या हप्त्यांत म्हणजे निमाणो ब्रेस्तार मेळा जाय फेस्त अखेर करूंक. मंगळार बुधवार ब्रेस्तार हे 3 दिसांचें फेस्त आसलें. ते फेस्त आचरण करता आसतना कंप्रीच्या आयतार दीस ती माडी पूर्ण ताचें चालन सुरू जातलें. ताचे उपरांत कितें मंगळार जावन सुरू जाता राती मिसां मध्यान 1 वरा पर्यंत मिसां अशें आसलें. अडचणी चड जावन आसली. पण हें 5 दिसांक येता आसतना ते रातीची मिसां तशींच जालीं. लगभग त्या 3 दिसांच्या फेस्ताची मिसां 50 मिसां बरोबर 3 दिसाक ह्या 5 दिसाक आसलीं. त्या दाळा कितें जातलें, क्रिस्तांव अक्रिस्तांव म्हणून ना, हर एक लोक थंयसर येतलो. खंय विविध रितीचें आंगण घालतलीं. वातीचें आंगण विशिश्ट आंगण आनी त्याच वेळार प्रसाद आनी तिर्तां फूल तूं दिनाय जाल्यार ती खाण व्हरतात. तांकां प्रसाद तें जायचेंच अक्रिस्तांवांक. आनी थंयच तीर्थ दिनान जाल्यार थंय तळ्याचें उदक तीर्थ जावन तें पियेवन वतात. त्या रितीन तें आचरण जावन आसलें. आतांय त्याच रितीन तें आचरण जावन आसा. त्या खातीर केवल आमी मांडोळ गेल्या तर लोकांचो जमो थंयसर वांटून येवंदी म्हणल्या खातीर मात्र 5 दिसांची मांडोळ गेल्या शिवाय हर एका रितीन फेस्त तशें चलता. आनी दुसरें कितें म्हळ्यार पुणशेतांत केवल हांगा मात्र क्रिस्तांव इगर्ज्या पुणशेतांत तुमी एक अजापाचें तळें पळोवंक शकतात. देवळाच्या बगलेन तळीं आसतात पूण हांगासर एक अजापाचें तळें आसा. क्रिस्तांव भाव थंयसर वेतात. त्या तळ्याचें उदक प्रसाद जावन स्विकार करतात. ह्या तीर्थ जावन स्विकार करून व्हरतात. थोडीं जाणां बोतलेन भरून व्हरतात. तें उदक थोडीं विविध रितीनी त्या उदका जावन अजापां कडल्यान म्हणून उसारतात. हय, भारतीय आमच्या धर्नीरासचें एक पुणतळ जावन ह्यो अंतल्यो थोड्यो संगती भोव विशेष तरान आमच्यो भारतीय स्थळी म्हणून आमी मानून घेवयेत. आनी तुमी सांगले प्रमाणे विशेष करना आमी ह्यो संगती तुमी वेवस्था केल्ल्यो न्ही. लोक आपणाक सुरवेर तावन अशें करनासलो. तांचे पातयेणी दाखोवंक गी ह्या रिवाजी प्रमाणे गी तांकां तुमी हें नाकात ह्या गेट घालूंक बंदड घालूंक कोणायकी साध्य ना. आपणाच्या स्वातंत्र्यान आनी खंडीत जावन हांवें समजल्ल्या प्रमाणे थंयसर येवच्या क्रिस्तांव लोकांच्या की हेर धर्माचो लोक व्हड संख्यान थंयसर येता. लगभग हांवें आयकलां एका फेस्ताच्या 5 दिसांनी लगभग 10 लाख मसूर लोक थंयसर भेट दिता म्हणून हांवें आयकलां.
बहुशा हे थळीय संगती आसच्यो आनी ह्या हेर धर्माच्यांक आपणाचें भक्तीपण दाखोवंक अवकाश आसचे ह्या कारणा निमती तांचो संख्यो व्हड संख्यान ते येतात म्हणून पतयेवचे सारकें तुम्ही सांगचे सारकें पोलीस इलाक्याच्या तांच्या थंयसर आशिल्ल्या तांच्या म्हणटा स्टॅटिस्टिक्सा प्रकार तांणी तिळसिलां आमकां 12 लाख जावन 15 लाख पर्यंत ह्या 5 दिसांच्या फेस्ता संदर्भी थंयसर जात मत खत लेख नासतना लोक हजर जाता आनी तांच्याच लेखा प्रकार 30,000 वयर गाडयो ह्या वाहनां त्या 5 दिसांच्या संदर्भात येतात आनी लोकांक तांची बोगणां या तांचे एका नमण्याची पात्येणी म्हणा या रिती रिवाज म्हणा आडोवची सामर्थ्य आमच्या कडेन ना तांणी जर तर खंयचेंय घालतात खंयचेंय पेटयतात वाती जावं दी पुलांक जावं दी या कली रुपणी घालतात ती तांची बोगणां तांच्या बोगणां वरवीं हें पुणशत आयच्या दिसा इतलें वाडलां आनी तें तांची बोगणां ती रिवाज ताका अडखळ घालूंक आमच्यान अडखळ घालचें सारकें न्ही समाय न्ही म्हणून म्हाका भोगचें वैयक्तीक रितीन खंडीत जावन लोकांच्या भक्तीपणाक अडखळ घालूंक जायना जशें तुमी सांगलें हे फितीसपण न्ही बगार एक रिवाज या तांची पातयेणी आनी तांच्या पातयेणेक हर एकल्यान मोल दिजेस आसूं हे कारकोळचें फेस्त आमकां क्रिस्तांवांक आनी हेरांक सगळ्यांक भोव मोगाचें आतां एका विशयाक आमी येवया थोड्या वर्सां आदीं जावं एक 8-10 वर्सां आदीं हे कारकोळची इगर्ज नवी ती भव्य दिसता ती उबी आसली एकसुरी उबी आसली आज कोणी थंय वचून पळयत जाल्यार ताच्या भोंवतणी साबार हेर बांदपां उबी जावंक प्रयत्न करतेत आसात काम वेगवेगळ्या हंतार आसा हें कितें हाच्या भोंवतणी ह्या पुणतळाक पुरक जावन येवची बांदपांक ह्या विशयांत थोडी माहिती दितात गे पुणशेत आशिल्लें देसीजीचें पुणशेत जावन तें उंच उबारलें आनी उडपी देस जाल्ल्या उपरांत 2016व्या इस्व्यांत तें बाजिलिका जावन आणकी उंच उबारलें आनी बाजिलिका जावन उंच उबारल्या उपरांत तें आंतरराष्ट्रीय मट्टार गौरवाक पात्र जालें त्या दाळ कितें जाता लोकांचो जमो सोडून येता लोकांक गरजो चड जातात ताका सरी जावन बांदपाची गरज पडटा एक ही गरज जावन आसतना ह्या थंयसर मुळाव्यो गरजो उणो जावं पुरो कुडीच्या गरजां खातीर टॉयलेट्स म्हणटा चड गरज नात पूण केदाळा लोकांचो जमो सोडता ताका सरी जावन आमी सवलत त्यो दिवचे पडटा बांदपा ताका सरी जावन बांदिचें पडटा त्या खातीर उडपी देश जाल्ल्या उपरांत थंयसर सबार बांदपां उदेन येवची दळ संपूर्ण अखेर जावनात उदेन येवची दिश्टी पडटात एका कुशीन पळयशें जाल्यार एक टॉयलेट ब्लॉक म्हणूनच बांदला थंयसर 60 वयर टॉयलेट्स त्या एका बांदपांत आसात आनी एका कुशीन पळोवंक गेल्यार एक 7 माळयेचें यात्री निवास बांदप चडोवन येता संपूर्ण त्या पावंड्याक तें पावोन आयलां इस्त्या कुशीन ह्या जाकांक वचचे गैर समाकट्ट नासतलें फेस्ता वेळार लगभग 300 वयर ह्या जाक कुमसारा म्हणून येतात तांणी न्हिदोवंक तांकां समाकट्ट जागो नासल्या वेळार थंयसर ह्या जाकांचें वचचें गैर आयलें तिल्या कुशीन सांगचें जाल्यार मार्गाच्या कुशीन सुवात नासतलीच म्हणयत त्या खातीर थंयसर आमी कितें केलें म्हळ्यार पार्किंग बिल्डींग म्हणून बांदून वयर सुवात मेळच्या खातीर तें बांदप थंयसर हाडिल्लें आनी सांगातच भितर रिक्त आसतना इगर्जेच्या 10व्या कुशीन आसलो गुडो ती कितल्याची माती काडल्या म्हणून सांगूं सादना जाता तितल्या रुंदायेक माती काडन ती लायन आशिल्ल्यान ती जिरी ती बरनू तिल्या कुशीन इस्कालाक एक मैदान जालां जाल्यार इतल्या कुशीन लोकांक वचोंक ह्या टेस्ट सुवात जाल्या ही पुरो प्रगती गरज पडली की त्या सवलत दिवच्या खातीर दिल्ली केल्ली शिवाय खंयच्याय एका दुसऱ्या उद्देशांनी लोकांचे जमो चड येता आसतना लोकांक फावो ती सवलत दिवची गरज पडटा आसतना आमी ताका सरी जावन चिंता पाठोवन ही बांदपां उदेन आयल्यांत आनी तिंच जावन आसत आनकी मुखारसून वचूंक आसात हय आतां एक स्पश्ट आदीं वाहन घेवन वात्तूर वेताना थंय मुखार पाटी वचोंकय कश्ट आसले
ट्रॅफिक जाम जावन आज कोणी वाहन व्हरून गेल्यार थंयसर पार्किंगाक जायती सुवात आसा, एक नितळा एक टॉयलेट जाय पुरते आसात आनी भोव गरजेचें कितें म्हळ्यार एक यात्री निवास तयार जाता. एक पुणतळ एक बजिलिका म्हणटाना लोकांक थंयसर येवन रावाजे, एक दीस सारिजे, तांकां वस्तेक वेवस्था जायचे. भोवशे आनी थोड्याच तेंपानी ही सगळे वेवस्था आमच्या भक्तिकांक मेळटली. तवळ आमच्या तळी भक्तिकांक मात्र न्ही, भायल्या राज्याच्या भक्तिकांनी येवयेत, हेरांनी येवयेत. हांगासर एक मीस आयकून वयच्या बदलाक हांगासर रावून हांगासर एक दीस विशेव घेवन तांचें भक्तीपण दाखोवन आनी तांचे कितें आंगवण्यो आसात त्यो सर फारीक करता आनी वशेत. एक भोव सुबित वेवस्था जी आसा आनी ती जावन आसा आनी ह्या खातीर खंडीत जावन सगळ्यांनी ह्या वेगवेगळ्या योजना संगी ह्या योजनांक सहकार दिवचो गरजेचो. जॉर्ज, तर हे दोळू आमी जें कितें आसा कितें आसलें ह्या विशयांत उलयलें हांव. आतां भोव गरजेचें ह्या वर्सा आतां आमचे प्रेक्षक आनी थोड्याच दिसांनी आत्तूर पुणशेताची वार्शीक महापरब आसा. कितें करचें आतां? वेचें ना कोरोना 19 रिस्ट्रिक्शन आनी कितें. ह्या महापरबेच्या ह्या वर्साच्या महापरबे वेळार ह्या महापरब कशें हेर वर्सांच्या की वेगळी आसतली? ह्या वर्साची महापरब कोविड-19 हाच्या रेग्रा प्रकार आमी ती आचारान करी जाय पडल्या. कोविड-19चे रेग्रो कितें म्हणून तुमी सर्व जाणात. ते रेग्रो सांबाळूंकूच आसा, कित्याक आमचे स्थळी आढळीत ते रेग्रो सांबाळूंक आमकां वत्ताड घालूनच आसा आनी ते फाटचें रेग्रो सांबाळचें आमचें कर्तव्य. ह्या दिशेन मतीन दवरून ह्या वर्साचें फेस्त आमी नव्यान सुरू जावचें जानेवारीच्या 17 तारखेर. 18 तारखेर जावन नव्यान मुंदरून वता, पूण 18 तारखेर जावनूच 20 आनी 8 तारखे पर्यंत आमी दिसाक 5 मिसां सकाळीं 8 वरार, सकाळीं 10 वरार, दनपारांच्या 12 वरार, दनपारा उपरांत 3 वरार आनी सांजेर 5 वरार. सदां न्हीत 18 तारखेर जावन जानेवारीच्या 18 तारखेर जावन जानेवारीच्या 20 आनी 8 तारखेर पर्यंत 5 मिसां फेस्ताचे मिसा लेखारच आमी संभ्रमतांव थंयसर. 5 वरांचें सांजेचें मीस जाल्ल्या उपरांत रातीक जात्रा म्हणलें चिंता ना. फेस्त जावन आसा. येवन देवाक अर्गां दिवचें, सालोरसाच्या मेजतीन मेळिल्ल्या उपकारांक देवाक अर्गां पटोवचें. ताका एक अवकाश आमी कर्ण दिवच्या खातीर हें फेस्त संभ्रमता. 11 दिसाच्या ह्या संभ्रमांत खंयच्याय वेळार दिसाक येवन फेस्ताच्या ह्या संभ्रमांत वांटेली जावचें. आंगवण आसात, त्या सांव आसात, कितेंय जावं मिसाच्या बलिदानाक हजर जावचें. पूण ह्या वर्सा मात्र विशिश्ट रितीन कुमसाराची मांडावळ ह्या वर्साक आसची ना. रेग्रा प्रकार कोविड-19 हाच्या रेग्रा प्रकार ही एक बंदड आमकां पडल्या म्हणयत आमी ह्या वर्सा कुमसाराची मांडावळ दवरूं ना. दुसरें सांगचें जाल्यार रेलीक आमी उम्याक दवरून आसतल्या थंयसर, पूण ती रेलीक ह्या वर्सा थंय दवरिनासतना बगार आमी रेलीक पिडेस्तांचेर मागणें जाल्ल्या उपरांत रेलीकाचे आशिर्वाद दितले. ताचे उपरांत पिडेस्तांच्या तकलेर हात दवरून ह्या वर्साक मात्र आमी तें मागणें करचें ना. ही एक दुसरीच मांडावळ ह्या वर्सा खातीर घाल्या. आनी ह्या वर्सा सांजेचें मीस जाल्ल्या उपरांत 5 वरांचें मीस जाल्ल्या उपरांत परत सकाळींच्या 8 वरां पर्यंत खंयचेच मिसां जावं कार्यक्रम जावं इगर्जेच्या वाठारांत आसचे नात. केवळ ह्या वर्सा म्हणलें मतींत दवरचें. ही माहीत मोगाच्यान भारी गरजेची. ही रेक्टर बापानी सांगिल्ल्यो विशय हांव म्हटव्यान संक्षिप्त तरान सांगता. हे एक ह्या वर्सा आत्तूर पुणशेतांत परबे वेळार ह्या नव्याना वेळार 11 दिसांनी थंयसर कुमसार आसचें ना. कित्याक म्हळ्यार जायतो लोक थंयसर येता आत्तूरांत कुमसार जाय जे म्हणून निमाणें निराश जायनाकात. त्या देखून पयलेंच हो विशय रेक्टर बापानी कळयला. थंयसर कुमसाराची वेवस्था आसची ना. कित्याक म्हणून तुमकां समजता कुमसार जातना भोव याजक आनी कुमसार जावचो व्यक्ती भोव लागशिल्ल्यान आसतात. डिस्टन्स दवरूंक कश्ट. एकल्या दोगांक खंय प्रायवेट तरान इगर्जेनी या तुमच्या फिरगज्यांनी करियेत, पूण हे देंवडल्या पुणतळार तुमकां कळीत आसा अख्ख्या देंवडल्या संख्यान कुमसार जावंक लोक येता म्हणून तांकां
कुमसार करची वेवस्था भोव कश्टांची त्या देखून ह्या वर्सा आसची ना. दुसरें 11 दिसांनी हर एका दिसा 5 मिसां आसात. त्या देखून फेस्ताचे मीस म्हणून राखून रावच्यांत कांय अर्थ ना. खंयच्या दिसा हे 11 दिसी फेस्ताचे दीस म्हूण चिंतून खंयच्या दिसा येवंक तुमकां फावट आसा या साध्य आसा त्या वेळार येवन मिसाच्या बलिदानान भाग घेवन आनी आंगोड घालून आनी हेर कितें मागणें हें सर्व ते लभ्य आसा. मिसा दिवंक आसात तोय अवकाश आसा. हे सर्व इगर्जे वाठारांत तुमी करियेत. एका रेकार ह्या कोवीड परिस्थितींत कशें फेस्त करिजे तशें फेस्त ह्या पोटी आसतलें. जात्रो आसचो ना जशें पद्र्याबान म्हळ्यार भायर सांत पाळणी तें पुरा तें आमच्या परिदेंत येना. तें आसतलें की ना गे म्हणल्यार आमकांय कळीत ना. भोवशा सरकाराची नियमां कशीं आसात तशीं आसतलीं. पूण इगर्जेंत धार्मीक विशय कशें आसात ते फादर जॉर्ज रेक्टर पुणतळाचो ताणें भोव सोबीत तरान सांगलें. त्या देखून तुमकां सर्वांक स्वागत आसा खंडीत जावन. कोणेय ह्या फावटी आमी वचना या कितें जायत अशें चिंतची गरजच ना. तुमच्या संदर्भा प्रमाणे तुमी येया आनी तुमचें भक्तीपण पाळा म्हणटा तेंच फादर जॉर्ज. फादर जॉर्ज एक भोव सूक्ष्म विशय येता आनी गरजेचो विशय. कित्याक म्हळ्यार भक्तिकांक ह्या एक पुणतळ म्हणटना तांचे कितें संगती घडटात ते भक्तिकांक कळीत आसाचे. हे पुणतळ म्हणटना थंय थोडो आदाय आसा. खंडीत जावन वर्सावर आदाय आसा. आनी एक विशय सगळ्यांक कळीत आसा. थंयसर गरजेवंतांक ह्या भिकाऱ्यांक दान म्हूण घालताले ते भिकाऱ्यांक दान वचून आतां गरजेवंतांक ते वांटतात तो विशय सगळ्यांक कळीत आसा. पूण हाचे शिवाय थंयसर आदाय आशिल्लो वो कसो वापर जाता. आमचे भक्तीक भोव उदारी आनी दयाळ आनी गरजेवंतांक कुमक करचें आसलें. पूण कशें वो वापर जाता म्हणून समजूनची इल्लेशें कुतूहल तांचे थंय आसा. ह्या सवालाक तुमी एक थोडी माहिती दिवन तांचे कुतूहल थंड करतात की. पुणशताक ह्या बेजिलिकाक ताचीच एक मंडळ म्हणटात चलोवची रीत आसा. एक कमिटी म्हणटा आमी. कमिटी आसा. कमिटींत बिस साहेब अध्यक्ष आसा आनी तांचो रेक्टर कार्यदर्शी जावन सेवा दितात. वार्षिक ताका एक बजेट म्हणून आसा. खर्च खंयच्या रितीन खर्च करी जाय म्हणून. लगभग आयिल्ल्या आदायांत लाभिल्ल्या आदायांत 25% पर्यंत दुर्बळांक गरजेवंतांक कुमक करचे खातीर तेचो वापर. 25% दुबळ्यां खातीर. 100 25% पर्यंत उरलो आदायांत इगर्जेचे थंयसर रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर म्हणल्यार चालत्या दिसाक कसो खर्च आसा ताका तो वेता. मेंटेनन्स त्या खातीर वेता. आनी सांगात ताचो उरलो आदाय थंयसर इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट म्हणटा ह्या लोकांक फावो त्या रितीन सवलत दिवच्या खातीर ते वापरना आसा उरलो आदाय. अशें आदाय खंयच्याक कशें वापरी जाय म्हणल्यार थंयसर बजेट करता आसतनाच निर्धार घेता आमी. निर्धार घेवन आमी वापरना आसा. तुमी एक सवाल विचारलें भिकाऱ्यांचें दान गरजेवंतांक वय एक कशें येयलें म्हणून. पयलें मार्गाच्या देगेन भीक मागोंक बसतले आनी त्या वेळार लोकांक भक्तिकांक फेस्ता वेळार येवंक भोव अडचण आनी उपास जातले. त्या खातीर एक मांडवळ गेली. फेस्ताचे मुक्त जाल्या उपरांत ब्रेस्ताराच्या उपरांत शुक्राराच्या दीस भिकाऱ्यांक दान दिवचें. तांणी मार्गार बसून फेस्ता वेळार भीक मागोंक ना. भिकाऱ्यांक म्हणून जो कितें आंगवण घालूंक आशेतात तांणी आंगवण एका डब्यांत त्या भिकाऱ्यां खातीर दान म्हणल्यार त्या डब्यांत हुंडीन घालचें. शुक्राराच्या दिसा त्या आयिल्ल्या सर्व त्या भीक मागतल्यांक कितें करतले हांव थंयसर बिरयाणी म्हणच्या बदलाक ते पुलाव करून ते आयिल्ल्या त्या तांदळा जावन पुलाव करून आमी जेवण आनी तें आयिल्लो आयवाज वांटतना. पूण उपरांत कितें जालें 2 वर्सां पयलें ताका जावन आमकां बरपेनशें थंयसर भिकाऱ्यांक दान दिवचें बंद करीत जाय म्हणून आदेश आयलो. आदेश आयिल्लो उपरांत आमी मुंदरसून वचूंक ते सादच नासतले आनी ताचे उपरांत गरजेवंतांक दान दिवचें आमी प्रारंभ केलें. आतां ते गरजेवंतांक दान दिता आसतना थोडी रीत रिवाज आमी पाळटा. पयल्या सुवातेर गरजेवंतांनी ते एक अर्जी बरोवन दिवंक आसा. खंयच्या गरजेक ते तांणी आमच्या जावन उपकार मागतात या दान विचारतात.
ताच्या सांगाता 2 पासपोर्ट सायज फोटो दिवंक आसात आनी ताच्या सांगाताच तांणी रेशन कार्डाची एक झेरॉक्स कॉपी दिवंक आसा तातूंत आमकां तांची आर्थीक परिस्थिती BPL कार्ड होल्डर आर्थीक परिस्थिती कितें म्हणून आमकां कळीत जाता. चवथें तांणी याद जाका जावन फिरगज याद जाका जावन एक कागद आमकां पावीत करूंक आसा. इतलें पावीत केल्ल्या उपरांत थंयसर ती एप्लिकेशन स्क्रुटिनायज जातात. स्क्रुटिनायज जाल्ल्या उपरांत तांकां आमी चॅकबुकान बँकाच्या चॅकबुकान मात्र आमी पयशे पावीत करता. ही गरजेची थोडी दस्तावेजां पावीत करूंक आसा आमच्या दाखल्या खातीर आनी त्या एकावंट पर्पजा खातीर दिवंकूच आसात. आयल्या कुडले पयशे मेळटात म्हणल्याची ताप न्ही. फाटल्या 2 वर्सां जावन आमी सडीत मापान पिडेस्तांक दान दिवंक दिलां आनी उणें घर बांदपाक उणें आनी सांगात शिकपाक उणें दिलां. सडीत मापान दान दिल्लें पिडेस्तां खातीर फाटल्या 2 वर्सां जावन आमी गामानान दवरून दान दिवनूच आसा गरजेवंतांक दान दिता आसतना. पळय मगाचे न्हू ह्या पुणतळार भक्तिकांनी दिल्लें दान असो बरो वापर जाता म्हणून आमकां रेक्टर बापाच्या उतरांनी कळ्ळें. ह्या जशें तांणी सांगलें आदायांत 25% दुबळ्यां खातीर वता. दुसरो 25% थंय दिसपडतो खर्च कितें आसा मेंटेनन्स ताका वता. उरलो 50% येदोळ मुसर थंयसर कितें नवी बांदपां उदेंवन आयल्यांत ताका पुरा कारण हो पयसो थंयच खर्च केला. म्हळ्यार एका रितीन सांगचें तर आत्तर पूण शेताचो आदायी खंय वचोना. थोडो वांटो दुबळ्यांक गेला, हेर सगळो वांटो त्याच पूण शेतांत वेगवेगळ्या अभिवृद्धी कार्यांनी तो थंयसर आसा. सारकें तुवें सांगलें. सबारपटीची ताप आसा थंयचो आयवाज DSCG वेतागी बिसायबाच्या घराक वेतागी ना. थंयचो आयवाज प्रस्तूत हांवें सांगचें जाल्यार 2013 इस्वी जावन खंयच्या दिसा हांवें जबाबदारी काडून गेल्या त्या दिसा जावन हांव पळयतां थंयचो आयवाज कितें आयलां दाना रुपार आयलां तें त्या तळारच वापरलां. शिवाय DSCG जावन दी ह्या बिसायबाच्या घरा जावन बिलकुल तें वचना. तेंच खंडीत जावन एक भोव मोलादीक ह्या गरजेची माहिती भद्रपान दिली. तेंची एक आमची नेणारपणांनी एक समजणी केदाळे आमी नेणारपणांचे पुरा पयशे म्हळ्यार ही गरजेन सबारपोटी सांगचें आसा. हे आज सांगाता जमयल्ली काणीक विस्पाच्या घरा दांड दिल्या. विस्पाच्या घरा ती दांड दिवची थंय जावन खंय वेता खंयच्या उद्देशाक वचोंक आसा थंयसर वेता. तशेंच हांगासर ह्योसर वैवज पुणतळाच्या बरेपणा खातीर एक वडवांटो दुबळ्यां खातीर आनी पुणतळाच्या बरेपणा खातीर भोवशा पुणतळाची सगळी योजना संपूर्ण जाल्या उपरांत भोवशा दुसऱ्या खंयच्या म्हणी एका उद्देशा खातीर तांच्या बजेटा प्रमाणे हे जावंक आसा. त्या देखून जे कोण ह्या पुणतळांत उदारपणान दान दितात तांचो दुडू ह्या दिल्लें दान तें विभाड जावन वचना बगार बऱ्याक पावता आनी असो बरो वापर जाता. खंडीत फादर जॉर्ज आतां तुमचे लागीं हांवें विचारचें एक सवाल भोव सूक्ष्म सवाल आनी आयचें कालचें सवाल. आमच्या सामाजीक माध्यमांनी फाटल्या दिसांनी जावं दी फाटल्या म्हयन्यान सबार असले एक मेसेजीस आशार पाशार जावन आसात. आत्तर पुणतळांत कितेंगी जाता खंय जावन आसा खंय आमचे निमतीनी हेर समर्थीच्या लोकां तावन परपळे गुड्यार कितेंगी करतात खंय आमचे आत्तर पूण शेताक बाधक जाता खंय आनी कितें सबार असल्यो खबरो येतात. भोवशा ह्या खबरांक सारकें सत सांगचे सकत ह्या तांक आसची तुमकां मात्र त्या विशयान इल्लीशी माहिती दितात की थंय कितें घडोवन आसा. थंय कितें घडोवन आसा म्हणल्यार अशेंच सबार खबरो जावनूच आसात. वास्तवीक स्थिती ही पर्पला गुड्यार लगभग आदी म्हाका जावन म्हणजे 150 वर्सांचे पयले जावन ह्या 200 वर्सां जावनूच पर्पला गुड्यार एक कुरीस उबारलो आसा. ताका कुर्चा गुडो म्हणूनच आमी उचलो करता. थंयसर आमकां नोटीस जावन मेळिल्ले जागा आसात. एक जागो आमकां दान जावन दिल्लो आसा. एक कुडको जागो काण गेल्लो मोलाक काण गेल्लो आसा. त्या जाग्याच्या बगलेक या तिसल्या कुशीन थंयसर खासगी एका व्यक्तीचो जागो आसा. हेर धर्माच्या खासगी हेर धर्माचो जागो आसा. कुर्चा गुड्याक वचोंक आमी आमच्या जाग्यांतल्यान पयलें सरकारी जागो उतरून वता आसतना आमच्या जाग्यांतल्यान केल्लो एक मारोग आसा.
आनी मारक केल्ल्या उपरांत सरकारी जागो बगले नासो फॉरेस्ट रिजर्वड फॉरेस्ट लँड फाटल्या दिसांनी कितें जालें हांगे म्हणून विचारचें जाल्यार त्या हेर धर्माच्या जाग्यार तांणी एक ते कार्यक्रम मांडून हाडले धार्मीक कार्यक्रम ते ताका वचोंक तांकां वाट आमच्या जाग्यांतल्यानच वचच ती जाग वाट ताणें विचारली आनी वापरली म्हणयात वापरली आनी कार्यक्रम जाल्ले तांच्याच खासगी जाग्यार जाल्ले शिवाय आमच्या आत्तूरच्या खंयच्याच जाग्यार ते कार्यक्रम जाल्ले न्ही बगार तांची वाहनां आमच्या जाग्यार पार्क केल्या शिवाय सगळे कार्यक्रम जाल्ले त्या जाग्यार पूण थोडे दुसरे समस्या आसात जाग्याचे समस्या आसात कार्यक्रम आनी जाग्याचे समस्या पळयचे जाल्यार कार्यक्रम जाल्ले तांच्या खासगी जाग्यार शिवाय आत्तूर इगर्जेच्या जाग्यार जाल्ले न्ही हें स्पश्ट करता वय तशें म्हळ्यार एक चिंता आमच्या भक्तिका मदें आसा वो परपळे गुडो दिसता तो सगळो गुडो आमचो म्हणलें एक चिंता लोकां मदें आसा कित्याक म्हळ्यार फेस्ताक वेतना सगळे लायटींग आनी पुरो घाल्लें तातूंत वेगवेगळे खासगी जागे आसा ते हेरांचे जागे आसात तांच्या जाग्यांनी ते तांकां कितें जाय तें करतात कार्यक्रमां आनी त्या विशयान हेरांनी कांय आक्षेप काडचे बरी ना भोवशा थोड्यांक समजनासतना असले विशय आसात आनी पाद्र्याबान जे सांगले थोडे कानुनाचे समस्ये जाग्याचे समस्या आनी आसात ते कानुना कडेन सरकारा कडेन त्या विशयांत उलोवंक या डील करूंक आनी तूं कांय मदें येवचें तसलो विशय कांय न्ही तशेंच भोवशा इतलें स्पश्टीकरण पुरो म्हणून दिसता या कितें आयले वार घडलां थंयसर त्या परपळे गुड्याचेर आमच्या पुणतळाक कांयच बाधक ना आमचें पुणतळ जशें आदीं तशें आतां आसतलें मुखारी तें उरतलें आनी अशेंच दिसपडतें दिसान दीस वर्सान वरास सडीत आनी सडीत भक्तीक ह्या पुणतळाक येतले आनी खंडीत जावन ह्या वर्सा फेस्ताकी महापरबेकी व्हड संख्यान लोक थंयसर येतलो कार्यक्रमां बऱ्यान चलतली फक्त जॉर्ज तर आमी हे कार्यक्रमाक केर करतना तुमी तुमच्या तर्फेन आमच्या प्रेक्षकांक आनी समेस्तांक ह्या आत्तूर पुणतळाक आनी तशेंच ह्या महापरबेकेक आपोवण्याची 2 उतरां तुमी सांगून आमी आखेर करया सालवारसाचें पुणतळ सर्व जाती कातीच्यांक सर्व रितीन मोगाचें पुणतळ त्या तळाक भेट दिवन गेल्ल्या व्यक्तींक सालवारसाच्या मजतीन ससाई लाभल्या आदार लाभला आनी ह्या वार्षिक महापरब आचरण करच्या संदर्भी जानेवारीच्या 18 तारखे जावन जानेवारीच्या 20 आनी 8 तारखे पर्यंत तुमकां मंगळूर उडपी देशच्या गोळी बापाच्या नांवी हांव हार्दिक येवकार पाठयतां ह्या महापरबेक तुमी येजय थंयसर येवन सालवारसाच्या मजतीन देवाची आशिर्वादां तुमी मागोवन घेजय 18 तारखे जावन 20 आनी 8 तारखेर खंयच्याय एका संदर्भार येवन मिसाच्या बलिदानाक हजर जाया ह्या वर्सा थोड्या मापान इगर्जाच्या वाठारांत अडचणी तुमकां भोगूंक पुरो थोडीं कामां अर्द्यार आसात परिपूर्णतेक पावोवंक आमकां साद जावना ताका थोडीं टॅक्निकल रिजन्स म्हणटात आसल्या वरवीं ती तशीं उरल्यान ह्या वर्साक एका वर्साक दया करून आमच्या संगता सुदारसून व्हरा तुमी तुमच्या कुटुंबाच्या सैऱ्या दैऱ्यांक ह्या परबेक आपणाडा आनी सालवारसाच्या ह्या थळाक येवन देवाची आशिर्वादां सालवारसाची ससाई मागून घेया तुमकां परत हर एकल्यांक ह्या मुखांत्र हांव हार्दिक येवकार फाटयतां आनी बरें मागतां तर मोगाचेनो आमी परत मेळया आत्तूर सालवारस पुणतळार परबेच्या दिसांनी आनी ही मायेत आज आमकां भोव सोबीत तरान दिल्ल्या आत्तूर पुणतळाचो रॅक्टर भोवमानादीक बाप जॉर्ज थॉमस डिसोजा तुमकां आमचे धन्यवाद देव बरें करूं आसलें आसा तशें ह्या कार्यक्रमांत वेगवेगळे विशय तुमचे मुखार आमी हाडून आसात हे डिवायन वर्ल्ड टीव्हीचेर प्रसार जाताना तशेंच यूट्यूब चॅनलारय प्रसार जाता मँगलोर कॅपुचिन्स यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करा हेर सबार कार्यक्रम आसात ह्या कार्यक्रमाचो फायदो जडा तुमकां समेस्तांक धन्यवाद